हॅलो फ्रेंड्स, हाव आर यू ऑल. सो आयज जावन आसा होळी आणि तुमकां खबर आसा होळी कित्याक लागून सेलिब्रेट करतात ती? खबर आसा रे? खबर आसा? होलिकाक खबर आसा स्टोरी? कितें सांग पळया खबर आसा जाल्यार. सांग सांग खबर आसा ती सांग. फुडली हांव सांगता मोठ्यान. तो हिरण्यकशिपू हो राक्षस आशिल्लो आणि तेजे चेड्याचे नाव असले कितें सांग प्रल्हाद. जेन्ना तो जाल्लो न्ही तेन्ना नारद मुनी आसा न्ही तेणेन तेका आपल्या आश्रमान दवरली. तेजी मम्मीक आनी तेका आश्रमान दवरली आनी तेका एक जॉब शिकयलो. कितें सांग ओम नमो भगवते वासुदेवाय म्हणपाक सांगलें तेका, शिकयलें तेका नारद मुनी. मागीर जेन्ना तो 5 वर्साचो जालो न्ही तेन्ना 5 वर्साचो न्ही जेन्ना तो असो चलता भोंवता तसो जालो न्ही तेन्ना हिरण्यकशिपू तेका आनी तेजे मम्मीक व्हरपाक येयलो आनी घरा कडेन येवन पळयता जाल्यार तो नांव कोणाचें घेता सांग? विष्णूचें. ओम नमो भगवते वासुदेवाय करीत रावतालो तो. आनी विष्णू हिरण्यकशिपू आसलो न्ही तो विष्णूक सामको विष्णू तेका आवडनासलो देव विष्णू. आनी मागीर जेन्ना हिरण्यकशिपून तेका खूब फावटी मारपाचो प्रयत्न केलो. एकदां दोंगरा वयल्यान धुकल्लो आनी दोंगरा वयल्यान धुकलता आसतना सकयल पडटना तेका विष्णून असो धरलो हातीन मरे आनी सकयल व्हरून दवरलो. एकदां तेका जंगलान व्हरून सोडलो वागाक खावपाक. पूण ते शिपाई आसलेले न्हू तेंकां तेजी काकूट येयली आनी तेंच्यांनी बोटाचे सायडीच्या बोटाचे बोट कापले आनी राजाक व्हरून दाखयले पळय आमी तेका मारलो म्हणून सांगले. पयले परत प्रल्हाद घरा कडेन येयलो. मागीर होलिका तेजी भयण आसली न्ही तेका वर आसलेलो की ती केन्नाच उज्यान लासची ना म्हणून. आनी जेन्ना पळय हें जालें कितें तें होलिका तयारी केली तिणें उजो पेटोवपाची आनी तितून आपूण बसपाची आनी ती प्रल्हादाक घेवन बसली मरे आनी उजो पेटयलो. तो आपलो म्हणत आसा ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय करीत आसा. आनी तितूनच्यान मागीर जेन्ना पळय उजो पळय चड जावंक लागलो न्हू तेन्ना तेका कांयच जालें ना. प्रल्हादाक कांयच जालें ना. होलिका आसलेली न्ही ती फुल्ल नाचली, गोबोर जालो तिचो. तेन्नाच्यान अशी प्रथा स्टार्ट जाली की जेन्ना पळय शिगम्याची चतुर्दशी आसता न्ही त्या दिसा होलिका दहन करपाचें आनी दुसरे दिसा मागीर रंग लावन हॅपी होली म्हणपाचें. अशी कलर लावन सगळे. बाय बाय. हॅपी होली.